लोबो तुमकां खबर आसा जेन्ना बीजेपी पार्टीन ताका तिकीट दिवंक ना पळय ते तिकीट दिवंक ना म्हणून तेणें कितें केलें बगावत केली आनी तिकीट कोणाक बायलेक ताका तिकीट मेळटाली पण तेचे बायलेक तिकीट मेळनासलें आनी ती तिकीट बायलेक मेळना म्हणून तो काडलो आनी काँग्रेसीन गेलो आनी काँग्रेसीन तेज्या बायलेकूय तिकीट दिली ताकाय तिकीट दिली आनी तो जिखोनूय बी हाडले सगळें बरें जालें उपरांत आतां तेणें कितें केलें तो खंयच्या उद्देशान येयल्लो तें कोणाकूच कळना तो खंयच्या उद्देशान येयलो कोणाकूच कळना एकादर अशें आसूंक शकता की लोबो तूं वच रे तुका तिकीट दिना म्हणून तूं मातसो थंय वच मागीर थंयचे जर येयले जायत तांकां ते बेब्यांक तूं घेवन यो अशें कितें तरी चिंतपाचें प्लान आसलो काय कितें अशें आमी एकदां म्हटलेलें बी प्लान करून सगळो हो काँग्रेसीक काबार करपाचो हो प्लान केला बी काय म्हणून आतां तुमी पळयलें आतां कितें पळयता तुमी लोबोचो बोवाळ मारलो लोबोक दिसलो आपूण किंग जातलो म्हणून लोबोक दिसलें आपूण किंग जातलो म्हणून पण किंग खंय किंगूय ना आनी तो गुलामच उरलो किंग जातो ना राणी बी ना तो जालो गुलाम आतां पळयशो तुमी हेतून तेका कोणाक काडले आनी दिले बोवाळ मारपी कोण आसलेले एक आसलेलो संकल्प आमोणकार दुसरो आसलेलो लोबो आनी तिसरो तो 35 करोड मायनिंगेचेर हेतून हे केल्लो तो मनीस तेका काडले आनी तेज्या हातीन नाल काडलो आनी तेज्या हातीन दिलो तेज्या हातीन नाल काडून दिलो जेका लागून इतलो हंगामा केल्लो सरकार उडयल्ले लोकांनी चिंतले बाबा इतले करोडाचे हेणें घपला केला बी म्हणून तेका कुशीक काडलो आनी लोबोन ही सगळी नाटकां केली आनी हो नबन व्हेले आतां कितें जालें आतां कांय जावंक ना लोबोच्या हातान कितें ती देवळांतली घंटी लोबोच्या हातीन पडली आतां लोबो दोनी हातीन बॉब मारता आपल्याक हें दिवंक ना तें दिवंक ना म्हणून आपूण असो करतलो बगावत करतलो कोण घेतलो काय एका खंयच्या पार्टीन कोण घेतलो कित्याक हेज्या पयलीं हेणें घात केला आनी हो आतांय घात करतलो हो घात करचो ना केन्ना तें तुमी सांगा म्हाका आनी हेकाच लागून तेका पार्टीनूय म्हाका दिसता पार्टीन दोनी दोगांकूय तिकीट जर दीत जाल्यार कितें जातलें तो देव जाणा आनी ते लोक जाणा लोक आज आसा वांगडा बिंगडा म्हणून सगळे म्हणटात पयशे उदका सारके मोडटात चेडवाक खंय आनी 1.5 करोड का 2 करोडाची कार घेवन दिल्या पळया तुमचे कितें हेंचे वैभव जो लोबो एक सादो एक बारकेशें हॉटेल चलयतालो आज 1.5-2 करोडाचे तो चेडवाक कार दिता म्हणजे चिंता हो पयसो येयलो खंयसून हे तुमकां बळी घेवन तुमची सगळी नाशाडी करून आमच्या हेजे जाग्याचे जावं डोंगराचे मागीर कोळश्याचे मागीर स्कॅमीचे हे सगळे करून हेंचे कडेन इतलो करोडांनी पयसो येयलो ह्या तो लोबोच हेतून अशें न्हू सगळे आमदारांचे हे तशें आहा हेंचे कडेन 1.5 करोड 2 करोड काही न्हू हेंकां एक हें आसना कितें ते चणे अशें तेंकां आमी 1.5 करोड म्हणटा पळय न्हू आयकोन जाणा पयलीं आमी लाख आयकोन जाणा आसली आतां आमी करोड आयकोन जाणा पण आमकां हें करूंक मेळना आमच्या नशिबानूच ना तें पण हे लोक अशें आमी हांकां जिखोन दिवप आनी हांकां खुर्चेर बसोवप आनी हेंचें हें करून हेंच्यांनी 1.5 करोडाचें हें करप इलेक्शनाक जाय तसो उदका सारको पयसो उडोवप उदका सारकें हें करप हेंचे हे दिस समोसा आनी हे दिशी फ्रुटी एक चिकनाची पीस अशें करून लोकांक एक सोऱ्याची बाटली दिवन हे लोक आपले फ्युचर करतात लोकांनी सादूर जावपाची खरें म्हणल्यार गरज आसा की ह्या अशा रितीनी हेंच्या भुरग्यांची मजा आनी आमची भुरग्यांची सजा उगडास दवरा आतां वेळीच सावधान जाया आनी हांव लोबोक सांगूंक सोदता बाबा लोबो मारता तूं बोबो तुका कांय करूंक मेळोंक ना पयलें मरे कितें केल्लें तूं चड शाणो जावन काँग्रेसचे सगळे दात फोडून 8 जाणांक घेवन बेब्यांक घेवन तूं एक बेबो गेल्ले तुमी फायदो कितें जालो तुका मेळ्ळी देवळाची घंटी आनी कांय ना जालें तुजें आतां कितें करतलो आतां उरले कितले दीस रे 27 पावले मरे उरले कितले दीस व्हडले झेत मारून गेल्लो मरे पयले सगळ्या वाटेन पळय
हे आता फाल्यां तुवें चेडवाक पळय गाडी दिल्या ही फाल्यां तुजी इन्क्वायरी इडी पिडी तुजेर बसना जाल्यार पळय इडी पिडी तुजेर बसना जाल्यार पळय बगावत जर तूं करता हे पडटा तेज्या परस आसना ते घे वगी राव इलेक्शन मी काय करनाका नाल्यार इडी तुका अशें करपाक विसरचें ना उगडास दवर देव बरें करूं। मायकल लोबो तुवें बगावत केले सगळ्या बेब्यांक घेवन हेवटेन तेवटेन गेलो पण जालें कितें तुका दिसलें तूं किंग जातलो म्हणून तुवें पळयल्या त्या गब्बर सिंगाक सुद्दां मेळ्ळें प्रोटोकॉल आनी एक हे मेळ्ळें एक्स्ट्रा खातें मेळ्ळें आनी तूं थंयच उरलो PWD खातें आनी कोण गेलो एकटो कोळसो खायत गेलो तुमी सगळे मरे बेबे थंयच उरले तुमकां फक्त व्हेल्ले कित्याक खबर आहा हें दाखोवपाक नंबर दाखोवपाक आनी तुमचो कांय उपयोग जालो ना। पयलें मरे लोबो तुवें मारली बोबो सगळें केलें बगावत पण जालें कितें हातीन कितें येयलें कांय ना थंयच रावपाचें कळ्ळें तुका। तूं मरे लोकांक फटयता कळ्ळें न्हू देव तुका कसो फटयता तो पळय आनी अक्षरशा तुका फटोवन तुका ताय फीश करून तुका दवरलें आतां दाखयता कितें तुजे कडेन 2 मेंबर तूं आनी तुजी बायल पण फायदो कितें पयलें कोण घेवन गेलो तुज्या हातीन कितें दिलें जाणा मरे ती देवाची घंटी आनी कांय ना हय लोबो माता बोबो।